शुभ वार्ता जुआंव अवस्वर 15 वोळ 18-21। त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, संवसार तुमचो द्वेष करता जाल्यार तुमच्या की पयले ताणें म्हजो द्वेष केला म्हूण उगडास दवरा। तुमी संवसाराचे जावन आसल्यात जाल्यार संवसार आमकां आपलेंच म्हूण लेखून तुमचो मोग करतो, पूण तुमी संवसाराचे न्हय। हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात देखून तुमी संवसारांतावन मेकळीं जाल्यात। हेच खातीर संवसार तुमचो द्वेष करता। साकर आपल्या धन्याप्रास व्हरतो न्हय म्हणून हांवें तुमकां सांगलां तो उडास दवरा। म्हाका तांणी दग दिलो जाल्यार तुमकांय ते दग दितले। म्हज्या उतराक तांणी पाळो दिला जाल्यार तुमच्या उतराकी ते पाळो दितले। तुमी म्हजे देखून हें सर तुमकां ते करतले। नियाळ हो संवसार सांडून आपले बापा सरशी वेसो वेळ लागीं पावलो म्हूण जाणा आसलो जेजू आपल्या शिसां पासत कळवळटा आनी तांकां जागृत रावूंक उलो दिता। सगळ्यांनींतल्यान बरें कर्म केल्ल्या जेजूकच ह्या संवसारान स्थान मान नातलें। आपणाकच द्वेशिल्लो हो संवसार आपणाच्या शिसांकी द्वेशितलो म्हूण जेजू जाणा आसलो, देखून आपल्या शिसांक तो धैर्य दिता आनी ह्या संवसाराचे कठिणाये विशीं जागयता। संवसाराचेर जैत व्हेल्लो जेजू आपल्या पाटलांवारांकी संवसाराचेर जैत व्हरूंक धैर्य, प्रेरण आनी देख दिता।